तितून क्लियर कट तेंच्यांनी सांगले की कितली कामां तेंची कंप्लीट जाल्या. 34% कामां फक्त कंप्लीट जाल्या, जी कामां अजून मेरेन वर्क इन प्रोग्रेस म्हणून आसात. आनी बजेट आसलो त्या बजेटान कशी एवरी इयर बजेटान जे घोशणा करतात, एवरी इयर जे घोशणा करून लोकांक पिशान काडटात तेच तेंच्यान दाखयल्ले आसा. ह्या सरकारान असेंब्ली सेशन कर्टन केलें. ह्या सरकारान जे आमदारांचे रायट्स आसात क्वेश्चन घालपाचे, डेटा मागपाचो, तोय लास्ट टायम तेंच्यांनी कमी केलो, फक्त 5 वर्सांचो दवरलो. कितलेशे इश्यू जाले, तुम्ही पयला आसतले की लोकांक जे आमचे आमदार आसात त्या आमदारांक तेंचे आन्सर्स मेळोंक ना इलेक्टिव्हच्या टायमाचेर, आनी तेका लागून भरपूरसो जे ऑपोजिशन आमदार असले तेंच्यांनी आपापले मागणी आसा ते हें आसा प्रॉब्लम्स आसा इश्यू आहा ते स्पिकरा फुड्यान मांडले. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की हो सरकार गोंयकारां पासून सगळे गजाली लिपोवपाक सोदता. हो सरकार गोंयकारां पासून गजाली लिपोवन आपणाक जाय ते गजाली फुडें व्हरपाक सोदता. जशी ह्या सरकारान थोडी बिलां पास केली आनी ही बिलां जेन्ना तेंच्यांनी पास केली ती बिलां 2 दीस पयलीं आमदारांच्या हातीन ती बिलां तेंच्यान दिली, टेबल केली आनी रोखडे 2 दिसान तिसरे दीस म्हणटा तशें तेंच्यान तेजेर डिस्कशन केलें आनी ती बिलां सगळीं पास केली. आतां ह्या सरकाराक ही बिलां इतल्या फास्ट पास करपाची घाई कित्याक? ह्या सरकाराक ही बिलां सारकी डिस्कस करून सिलेक्ट कमिटी कित्याक धाडपाचें नासता? ह्या सरकारान ह्या फावट डायरेक्ट दाखयला की गोंयच्यो जमनी, गोंयची एग्रीकल्चर लँड, गोंयची कॉमदाद लँड आनी बाकी गोंयच्यो जमनी आहा ते कशे भायल्या लोकांक विकपाक हो सरकार कसो प्रोत्साहन दिता, कशे पॉलिसीज करता, कशे अमेंडमेंट करता आनी कशे कायदे करता. जे मेन बिल जेचेर डिस्कशन जालें, जे मेन बिलाचेर व्हडलो हायप क्रिएट जाल्लो की एग्रीकल्चर लँड ही भायल्या लोकांक विकती घेवपाक मेळची ना, हेका लागून ह्या सरकारान एक बिल हाडलें आनी तेचो एडवर्टिजमेंट केली, प्रमोशन केलें आनी लोकांक दाखयलें, गोंयकारांक दाखयलें की ह्या फुडें गोंयची जी एग्रीकल्चर लँड आसा ती भायल्यांक घेवपाक मेळची ना आनी तेचेर फक्त गोंयकारांचो रायट आसतलो, गोंयकाराक ती ट्रान्सफर करपाक मेळटली, गोंयकाराक विकती घेवपाक मेळटली आनी तेचेर एग्रीकल्चर जातलें, कल्टिवेशन जातलें आनी गोंय स्वयंपूर्ण जातलें. हे पिक्चर जेन्ना आमी पळयलें, जेन्ना आमी हे प्रेस कॉन्फरन्सीस सीएमाची इंटरव्यूज पळयले तेन्ना आमकां दिसलें कितें तरी गोंयाक लागून फायनली कितें तरी बरें येता. पूण आमच्या मनान हो डावट आसलो की हो सरकार, जो सरकार गोंयच्यो जमनी विकपाक आयज सेंट्रलाचो एजंट कसो वावरता, आयज भायल्या लोकांक घेवन वावरता, आयज तो सरकार तांकां कसो स्टॉप करतलो. जेन्ना हे बील आमच्या हातीन पडलें तेन्ना ते बील आमी पळयलें, गोवा रेस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर लँड बील 2023. हे बील जेन्ना आमच्या हातीन पडलें तेन्ना जेन्ना आमी वाचलें तेन्ना आमी शॉक जाले की हेच ते बील जे बील गोंयचे एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्ट करपाचे गजाली सांगता, गोंयकारांक आश्वासन दिता, गोंयकारांक प्रॉमिस दिता आनी गोंयकारांक उमेद दिता, पूण हें अशें कांय नासलें बिलान. ह्या बिलाचे जे फॉल्ट्स आसा ते चडशे आमदार, ऑपोजिशन आमदार आसा तेंच्यांनी उलोवन दाखयल्ले आसा, तेंच्यांनी आपले प्रश्न आपले जे पॉइंटर्स आसा ते मांडलेले आसा. जसो आमचो आमदार आसा विरेश बोरकर, तेणे इन डिटेल ह्या बिलाचेर तेणी उलोवन दाखयल्ले आसा, तेणी आपले विचार मांडलेले आसा. पूण ह्या सरकारान ऑपोजिशनाचे ना आयकनासतना हें बील तेंच्यांनी पास केलें, हें बील तेंच्यांनी सिलेक्ट कमिटीक धाडूंक ना, हें बील तेंच्यांनी परते विचार करून हेचेर कितें तरी करतले, अमेंडमेंट करतले, दुरुस्ती करतले, हें सुद्दां तेंच्यांनी आयकूंक ना. आतां इम्पॉर्टंट म्हटल्यार हें जेन्ना बील पास जालें भितर तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता 2 गजाली भितर मेन आसात. ते म्हटल्यार एक म्हटल्यार डेफिनेशन ऑफ एग्रीकल्चर. डेफिनेशन ऑफ एग्रीकल्चर जर ह्या बिलान पळोवपाक गेलें, कित्याक ह्या बिलाचें नांव आसा द गोवा रेस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर लँड बील 2023. म्हटल्यार एग्रीकल्चर लँड जी ट्रान्सफर जाता ती रेस्ट्रिक्ट कशी करतली हेका लागून हें बील आसा. जाल्यार एग्रीकल्चराचे जे डेफिनेशन आसा तितून इतलेंच म्हटला की मीन्स कल्टिवेशन ऑफ पॅडी. एक सिंगल लायन एग्रीकल्चराचे डेफिनेशन आसा. म्हटल्यार जे भात शेती आसा, जे पॅडी फील्ड आसा तेकाच हो सरकार ह्या बिलान एग्रीकल्चर म्हणटा. तशें जाल्यार ह्या सरकारान जर पॅडी फील्डूच
बिलूच वाचोवपाक जाय आसलें. जे वाचोवपाचें ना, पूण जर तांकां वाचोवपाचें आसलें जाल्यार ह्या बिलाचें नांव येवपाक जाय आसलें की एग्रीकल्चर ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर रेस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर लँड नाल्यार पेडी फील्ड सॉरी पेडी फील्ड येवपाक जाय. पेडी फील्ड येवचे सोडून तांच्यांनी एग्रीकल्चर म्हटलें आणि एग्रीकल्चराचें डेफिनेशन फक्त पेडी दवरलें. आतां तुमकां आमी लँड रेव्हेन्यू कोड दाखयता. ह्या सरकाराचो एक लँड रेव्हेन्यू कोड आसा. भितर जर आमी एग्रीकल्चराचें डेफिनेशन पळोवपाक गेले लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 भितर जर एग्रीकल्चराचें आमी डेफिनेशन पळोवपाक गेल्यार तुमकां वाचून दाखयता विथ इट्स ग्रामेटिकल व्हेरिएशन्स एंड cognate expression means raising of useful and valuable products which derive nutrients from the soil with the aid of human labor and skill and includes horticulture, dairy farming, poultry farming, stock breeding and grazing. एग्रीकल्चरान हे सगळे गजाली लँड रेव्हेन्यू कोड जावं नाजाल्यार एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आमचो 1964 जावं हे दोना हितून एग्रीकल्चराचे डेफिनेशन हे सगळे जे आमचे एग्रीकल्चर एक्टिविटीज आसा पळय तेका इनकॉर्पोरेट करता तेका घेवन वयता. हे ह्या टायमार बिलां जाल्ली जेन्ना आमच्या गोंयांत लँड बिलिंग जायनासलें नाजाल्यार मायग्रंटांचो व्हडलो आतंक जावंक नासलो व्हडले व्हडले बिल्डर प्रॉफिट नासले तेन्ना ह्या सरकारान हे एग्रीकल्चर हे डेफिनेशन फायनल केल्लें. पूण ह्याच सरकारान गोंयचे एग्रीकल्चर लँड वाचोवपाचें सांगून फक्त पेडी फील्ड म्हणून एग्रीकल्चर दवरला. हो एक व्हडलो क्वेश्चन म्हाका पडटा. बिलाचें नांव एग्रीकल्चर लँड रेस्ट्रिक्शन आनी तुमी वाचयता फक्त पेडी. आतां वाचयता सुद्दां तेचेरूय एक क्वेश्चन मार्क आसा. सेकंड थिंग तेंच्यांनी कितें केला हे जे एग्रीकल्चर म्हणटा हेचो मिनिंग की आमची कुळागरां आमची भाटां आमचे काजूचे दोंगर आमचे भाजयेची मळे आमचे जे काजूचे दोंगर आसा आमचे जे लोक केळी लायतात तेचे जे मळे आसा हे ह्या एग्रीकल्चर लँड म्हणल्यार ते जमनी आयज सुद्दां कोणूय खंयच्यानूय येवन घेवपाक शकता विकपाक शकता. हो येदो व्हडलो विश्वासघात गोंयकारांचो ह्या बीजेपीन ह्या प्रमोद सावंतान केल्लो आसा जो एवरी टाइम ते करतात. म्हादे वांगडा तेंच्यांनी केलो तोच विश्वासघात आयज ते हांगा करता लोकांक पिशान काडटा. काल जेन्ना सीएम भायर येयलो असेंब्लींतल्यान तेन्ना तो सांगपाक लागलो की आमी हे बिल गोंयकारांक लागून हाडला. मागीर दाखयता एग्रीकल्चर म्हणल्यार मीन्स अ पर्सन हू कल्टिवेट्स एग्रीकल्चर लँड पर्सनली. ह्या डेफिनेशनान खंयसरूच एग्रीकल्चर इज गोंयकार काय नॉन गोवन तेका डॉमिसायल बरयल्लें ना तेका कट ऑफ बरयल्ली ना नाजाल्यार तेका कसलेच रेस्ट्रिक्शन ना. फक्त तो दुसऱ्या खंयच्याय राज्यांत तो एग्रीकल्चरिस्ट आसपाक जाय म्हणजे तो शेत रोवपी आसपाक जाय. आतां तो शेत रोयता काय ना हे कोण चॅक करतलो. बरें ते चॅक करपाक सोड. आयज जर आमी म्हणपाक गेले एग्रीकल्चराक हितून महेंद्र सिंग धोनी असले सेलिब्रिटी आहेत एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून लागलेले आसा. अमिताभ बच्चन स्वतः फार्मर लागलेलो आसा. असे कितलेशेच सेलिब्रिटीज आयज हांगा फार्मर म्हणून लागलेले आहात. म्हणजे हे सगळे सेलिब्रिटीज सगळे करोडपती जे भायले आसा पळय ते ही एग्रीकल्चर लँड घेवपाक शकता ह्या कायद्या प्रमाणे. हे सीएमान सगळ्या फुडें ना म्हणचें आनी प्रूव करचें की हांगा गोंयकारांकूच हक्क मेळटलो गोंयकारांकूच हेचेर एग्रीकल्चर लँड घेवपाक मेळटले हे सीएमान सांगपाचें लोकांक. त्यांनी प्रूव करून सांगपाचे बिल वाचून सांगपाचे डेफिनेशन वाचून सांगपाचे. आमी हांगा अनपड बसोंक ना. तेका दिसता की तेच्या फाटल्यान गुजराताचे नाजाल्यार नागपूरचे नाजाल्यार दिल्लीचे आयएएस ऑफिसर त्यांनी ऑफिसान हाडून बसयला आनी ते बिलां ड्राफ्ट करता म्हणजे सगळ्यांना तेंकाच आसा आनी आमकां ना. तो दोळे धापून बिलां भितर टेबल करता आसतलो पूण आमी ते वाचूनच कितें उलयता नाजाल्यार कितें डिस्कशन करता ते बिल वाचता अंडरस्टँड करतात आनी फुडें दवरता. आतां नेक्स्ट तेंच्यांनी बरयला एग्रीकल्चर लँड. तिसरें डेफिनेशन आसा एग्रीकल्चर लँड. भितर मुद्दाम तुम्ही ऐका एग्रीकल्चर लँड मीन्स अ लँड व्हिच इज प्रेझेंटली बीइंग यूज्ड फॉर कल्टिवेशन ऑफ पॅडी बट डज नॉट इन्क्लूड. ह्या पयली बरयला तेंच्यांनी की जेच्या जाग्यार पॅडी आसा म्हणजे भात पिकयता तीच एग्रीकल्चर लँड बट डज नॉट इन्क्लूड द लँड व्हिच इज इयरमार्क्ड फॉर द यूज ऑफ पर्पज partly or fully other than agriculture in any plan prepared under Goa Town Planning Act 1974. म्हटल्यार टीसीपीच्या कायद्यानुसार ओडीपीन जावं नाजाल्यार भितर रिजनल प्लॅनान जावं नाजाल्यार आनी तेंच्या बाकीचे कन्वर्जन जे लॉज आसात तेंच्या भितर जावं तेतून जितली शेतां कन्वर्ट केल्या ती पॅडी फील्ड हितून येना. एके वाटेन विश्वजीत राणे असेंब्लीन रावन सांगता की आमचे रिजनल प्लॅनात ते कितें चेंज कितें मिस्टेक्स जाला ते मिस्टेक्स रेक्टिफाय करपाक आमी टीसीपीक रायट दिला म्हणून जाल्यार हितून कित्याक घालूंक ना की जितले पॅडी फील्ड कन्वर्ट जाला ते सुद्दां ह्या पॅडी फील्डान लँड कन्वर्जन बिलान येतले म्हणून. हो आमचो सीएमाक डायरेक्ट क्वेश्चन आसा की ही जी तुमची आज 14 आसा पळय ती टोटल एक्सपोज जाल्ली आसा हेच्या मागीर हितून
दुसऱ्या पानाचेर जेन्ना आमी वयता तेतून तेन्ना तेंच्यांनी हें सांगलां की नॉन एग्रीकल्चरिस्ट आसा तेका ही जमीन घेवपाक मेळटा आनी कलेक्टराक फूल रायट आसा आपणाक जाय तशें तेका सेटिंग करपाक म्हणल्यार जशें सुटकेस टू सुटकेस हेच्या पयलीं 16 वे येयल्लें एकट्या आमदारान जायज बोर्ड मारता गोंयकारपणाचे गजाल जाल्यार गोंय राखपाचें जेणी 16 वे सुटकेस टू सुटकेस हाडलेलें आनी तें सुटकेस टू सुटकेस हांगाय जाल्लें आहा हांगाय तशेंच बील परते प्रेजेंट जाल्लें आसा जेतून तुमी सुटकेस टू पे तुमी एग्रीकल्चरिस्ट डिफायन करतले तुमी खंयच्याय नॉन एग्रीकल्चरिस्टाक जमीन दिवपाचें तें थारायतले हितून सीएम सांगता की कोण तरी भुरगो ज्याच्या कडेन एग्रीकल्चर ना आनी गोंयचो म्हणटा तो बीएससी जर भुरग्यान एग्रीकल्चर केली आनी तेका जर जमीन घेवपाची जाली जाल्यार तेका लागून आमी प्रोविजन केलें जाल्यार खंयसरूच हेतून बरोवंक ना खंयसरूच हेतून बरोवंक ना की फक्त गोंयचो भुरगो जर एग्रीकल्चरिस्ट आसा ना जाल्यार गोंयचो भुरगो जर बीएससी करता जाल्यार गोंयच्या भुरग्याक फार्मिंग करपाक जाय तेकाय जमीन घेवपाक जाय पण ह्या आख्या ह्या बिलाच्या बुकान खंयसरूच मेन्शन केल्लें ना जाल्यार सीएम कोणाक वखके फोडटा सीएम कोणाक फोटी मारता एवरी टाइम तुम्ही असेंब्लीनी फोटिंग मारता तुम्ही भायर येतात थंयसरूय लोकांक फोटयतात जाल्यार हे फोटिंगपणा कित्याक तुम्ही डायरेक्ट सांगा की तुमकां गोंय विकपाचें आसा गोंयचे जमनी गोंयची शेतां तुमकां पाड घालपाची आसा आनी ओपन करपाक जाय हे सगळ्यांक विकपाक आतां नेक्स्ट जेन्ना आमी पळयता ह्या हितून सेक्शन 2 तेतून एक क्लॉज आसा No person who owns or occupies or is in possession of any agricultural land shall use or allow it to be used for any purpose other than agriculture. Very good. म्हणजे ते एग्रीकल्चराची लँड आसा ती फक्त एग्रीकल्चराकूच यूज करपाची म्हणून ह्या पॉइंटान बरयला फर्स्ट पार्ट पूण सेकंड पार्ट भितर कितें बरयला तोय तुमकां आयकला भितर बरयला सेकंड एक्सेप्ट बाय फॉलोइंग ड्यू प्रोसिजर laid down under any law in force म्हटल्यार या सरकाराचे जे दुसरे कायदे आसात लँड कन्वर्जन जे कायदे आसात ते कायदे खंयचे यूज करून ती जमीन तू कन्वर्ट करपाक शकता खंयसरूच तेचेर 100% ती लँड फक्त एग्रीकल्चराकूच यूज जावपाक जाय म्हणून बरोवंक ना तेका लागून हांगा एक्सेप्शन तेंच्यांनी केल्या म्हटल्यार आयज कोण तरी तुमकां जर सांगपाक गेले आयज जर अमिताभ बच्चनाक दिसले बिकॉज ही इज अ फार्मर तेका दिसले गोंयान येयलो आनी आपूण 2 लाख 3 लाख 4 लाख स्क्वेअर मीटर जागो घेतलो आयज ते शेत म्हणून कोणे तरी जर तेका विकले तो घेवपाक पयलीं म्हणल्यार एलिजिबल आसा बिकॉज ही इज एन एग्रीकल्चरिस्ट तेणे जर घेतले ना गोंयच्या सेलिब्रिटीन घेतले ते घेतले आपल्याकडे गोंयच्या शेतकाऱ्या कडल्यान 100 मीटर घेतले कित्याक तो आयज ते शेत जमीन आसा थंय कन्स्ट्रक्शन करपाक मेळना ते कन्वर्ट जाल्ले ना तेका लागून तेका व्हॅल्यू ना तर 200 रुपया 300 रुपया 400 रुपया मिटरान घेतले हो कितें करतलो मागीर घेतलो आनी आपणाक जाय तसो कायदो जे कायदे आसा नाल्यार फुडें कायदे येतले ऑलरेडी आसातूय आनी येतले त्या कायद्यानुसार तो 5 वर्सान 6 वर्सान 10 वर्सान तो लँड कन्वर्ट करतो जी जागो 50 रुपयांक 100 रुपयांक घेतलो त्याच जाग्याचो व्हॅल्यू काडटलो आनी तो 10,000 15,000 20,000 25,000 1 लाख वॉटेवर तो घेतलो हेतून खंयसरूच ह्या सरकारान आमची लँड प्रोटेक्ट करपाचे बरयल्ले ना सीएमान जर जाता सीएमान आपले आयएएस ऑफिसर जो गुजरातचो आसा ना नागपूरचो कोण तरी आसा ऑफिसर ना आनी कोण आसा तेंका घेवन तेणी बसचे हे बिल अंडरस्टँड करचे कित्याक बाबूशाक तर एक्सप्लेन करपाक लायफान हे जावपाचें ना कित्याक हे तेका बिल तेणी वाचूंक सुद्दां नासतलें सो हांव मागता की हे जे बिल आसा सॉरी रवी नायकाक सो हे जे बिल आसा हे बिल तेंच्यांनी दोगांयनी एग्रीकल्चर लँड एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसतलो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतलो होम मिनिस्टर ह्या तिगांयनी हे बिल आमकां एक्सप्लेन करचे की हे बिल गोंयकारांकूच कशी जमीन दितले क्लॉज बाय क्लॉज सेक्शन बाय सेक्शन तेंच्यांनी एक्सप्लेन करपे आमी सेक्शन बाय सेक्शन हे बिल आतांच तुमकां सांगला हेच्याय फुडें आमी हे बिलाचेर एक्झॅक्ट प्रॉपर प्रेझेंटेशन करतले की ऑलरेडी एक्झिस्टिंग कायदे जे आसा आमचे लँड रेव्हेन्यू कोड आसा आमचे टेनन्सी एक्ट आसा भितर आमची जमीन कशी वांटोवपाक जाय सगळे बरयल्ले आसा न्हू सरकार करिना ऑलरेडी एक्झिस्टिंग कायदे कशे धाब्यार बसोन हेंच्यांनी हे केल्ले आसा बिगस्ट एक स्कॅम म्हणटा तो स्कॅम जर वाचपाक गेले आमी जाल्यार हेतून एक नंबर 5 चॅप्टर सेक्शन आसा पेनल्टी हो सरकार कितें म्हणटा whoever contravenes the provision of the section 3 by transferring the agricultural land to transferor as well as the transferee each of them shall be punished with fine equivalent to the market value of such land to the determined as per the rate fixed by the government of such land म्हटल्यार कितें हेच्या पयलीं लँड रेव्हेन्यू कोडान सेक्शन 32 to 33 च्या अंडर जर तू कितें करता लँड यूज चेंज करता लँड फिलिंग करता तुका ती लँड रिक्लेम प्लेस ओरिजिनल करपाक जाय हांगा तू लँड ट्रान्सफर करता आनी फाल्यां जर तू कन्वर्ट सुद्दां केली लँड यूज चेंज केलो तुजो कितें आहा फायन
फक्त तू मार्केट व्हॅल्यू भर. आता ती मार्केट व्हॅल्यू भरपाक भायले जे करोडपती हांगा येतले, बिल्डर येतले, नाजाल्यार सेलिब्रिटी येतले, तेंका ते डबल न्हू 4 पटीन सुद्धा प्राइस भरपाक काहीच प्रॉब्लेम ना. कित्याक गोंयच्या जमनीचो रोड रेट तेंका लागून सामको झिरो नेग्लिजिबल असलो, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल. आणि तेंका हे सपोर्ट करपाक, तेंका प्रोटेक्ट करपाक हे सरकारान हे बिल हाडलेले आसा. हो आमी डायरेक्ट आरोप लायता आणि चॅलेंज करता. खंयचोय मिनिस्टर तेंका दिसता जर रोहन खंवटे शाणो आसा, रोहन खंवटे उबो करचो. तेंका दिसता आनी कोण तरी काबराल शाणो आसा, काबरालाक करचो. कोणूय उबो रावन तेणे हे बिल प्रेझेंटेशन करचें, मिडिया दाखोवचें, क्लॉज बाय क्लॉज तेंच्यांनी प्रेझेंटेशन करचें आनी प्रूव्ह करचें की हे हेतून गोंयचे जमनी प्रोटेक्ट जातले. कित्याक ऑलरेडी आमचे मॅक्सिमम पॅडीफिल्ड आसा ते कोमदादाच्या अंडर येता आणि कोमदादान कोड ऑफ कोमदादान ऑलरेडी येदो व्हडलो कोड ऑफ कोमदाद आसा. ह्या कोड ऑफ कोमदादान सगळें बरयल्लें आसा की जमनी कितें करपाक जाय, कितें करपाक नाका, कशें विकपाक जाय, कितें करपाक जाय, आनी हेच्याय तेणी वांटोळे लावपाक तेंच्यांनी चालू केलें. सो हे बिल एंटी गोवन आसा. हे बिल गोंयचे जमनी एग्रीकल्चर लँड काबार करपाक आसा. हे बिलान एग्रीकल्चर हे डेफिनेशन तेंच्यांनी डायल्यूट केल्लें आसा. हितून काजूचे मळे, काजूचे डोंगर जावं, कुळागरां जावं, आमची भाटां जावं, हे सगळे भायर काडलेले आसा. भाजयेचे जे हे आसा, आमची फिल्ड्स आसा ती भायर काडलेली आसा. आमचे पोल्ट्री फार्मिंग हितून ना, हितून आमची ग्रेजिंग लँड ना, हितून डेअरी फार्मिंग ना, हे हॉर्टिकल्चर ना, हे सगळे तेंच्यांनी भायर मारलेल्या. सो हे सरकाराचे षडयंत्र आसा. दुसरे बिल तेंच्यांनी काडलें कोमदाद. कोमदाद बिलान तेंच्यांनी बरयलें की जो आयज 2 प्लॉटाच्या भितर नाजाल्यार तेंका जो रोड दिवपाक जाय तो 5 मीटर दवरपाक जाय आसलो जागो तो तेंच्यांनी 10 मीटर केलो. वाय 10 मीटर्स? बिकॉज टीसीबीच्या कायद्यानुसार जर तुका मल्टी ड्वेलिंग युनिट या कोमदाद बिलानूय तेंच्यांनी भरपूरशे जे रायट्स आसा कोमदादाचे जे रायट आसा तेंच्या बॉडीचे ते तेंच्यांनी काडून घेतलेले. हेचेरूय आमी तुमकां इन डिटेल प्रेझेंटेशन करतले. मागीर तेंच्यांनी एक बिल काडलें हायवेचे बिल आसा, हितूनच सिमिलर आसा. जे जर सरकार जाय विदाउट कन्सेंट तो कोणाची जमीन हायवेक लागून घेवपाक शकता. जर तेचे बापायचे आवयचे कोणाचे जर तेणी घर ऑलरेडी बांदला आणि जर डॉक्युमेंटेशन ना जाल्यार ते अनऑथरायज्ड म्हणून जातले. ते अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चराचेर तेका 1 रुपया सुद्धा कॉम्पेन्सेशन मेळपाचो ना. हेच्या पयलीं आमच्या कोलवाळी कितलीशी घरां हायवेक लागून गेल्ली आसा. 15 डेली टू जेन्ना कोले वयता कितलेशेच लोकांची घरां जमनी गेल्ले आसा, कितलेशेच लोकांक अजून मेरेन कॉम्पेन्सेशन दिल्लें ना. ह्या फुडें सरकार फक्त नोटीस धाडटलो की आमकां तुजी जमीन जाय, तूं खाली कर, दॅट्स इट. आज तुम्ही पळयता बोमा इश्यू आसा रस्त्याचो, पंचवाडी तेदीस बोवाळ जाला. सो कितलोसोच बोवाळ ह्या फुडें जावपाचो. कित्याक रिजनल प्लॅनान प्रत्येक गांवचे रोड जे आसा ते 15 मीटर दाखयल्ले आसा, थोडे 25 मीटर या. सो हे जे सगळे आसा हितून कितलेशेच गोंयकारांची घरां हो सरकार एका उतराचेर वयतलो. कित्याक हो सरकार चलयता ते ब्लॅक सूट ब्लॅक कोड वाले. जसे मायकल लोबन सांगला असेंब्लीत येतात ते ब्लॅक कोड आणि ब्लॅक सूट घालून भोंवतात आणि ते सरकार तो आपणाक सरकाराक पॉलिसी कर म्हणटा. हेच ब्लॅक कोड वाले सरकार चलयतात. हे ब्लॅक कोड वाले जे सगळे कायदे हाडटात. आज मायकल लोबो सरकारान ना, म्हणजे सरकारान जे तेका मिनिस्ट्री ना, जसो मिनिस्टर जालो तेका मिनिस्ट्री मेळ्ळी ना, कितें डिपार्टमेंट मेळ्ळें की ते ब्लॅक कोड वाले तेजे फ्रेंड जातले आणि ते ब्लॅक कोड वाल्यांक लागून तोय कायदो करता. हेच्या पयलीं तेणी केल्ले आसात. सो ह्या सरकाराचे जे एक्सपोज करपाक जाय बजेटाचेर, ह्या सरकाराच्या बिलांचेर, ह्या सगळ्याचेर आमी जसो टाइम येतलो फुडल्या विका पासून आमी तुमकां एक विशयाचेर इन डिटेल तुमकां आमी तेंचे एक्सप्लेनेशन दितले की हो सरकार एंटी गोवन कसो. एम्प्लॉयमेंटाची जेन्ना गजाल येयली तेन्नाय तेंच्या कडेन आन्सर नासले. गोंयांत कितले एम्प्लॉयमेंट जाता, स्कील डेव्हलपमेंट डे व्हडले भाशण तो सीएम सांगता. सेम अगेन आयएस ऑफिसर्स फ्रॉम नागपूर हेडक्वार्टरांच्यान तेंच्या थंयच्यान ते चलतात. नाजाल्यार आनी खंयचे गुजराताचे आयएस ऑफिसर ते व्हडले बरयतात, व्हडली नांवां, टाटा स्टील, हे स्टील, ते स्टील, माती गोबर कांयच ना. हेंचे जर आयटीआय पळयत ते भुरगे थंय कशे बाबडे शिकता पळय आमकां खबर ना. स्कील डेव्हलपमेंट गोंयांत नील आसा, झिरो आसा. प्रधानमंत्री कौशल योजना गोंयांत खंयसरूच लागू जाल्ली ना, चालीक लायिल्ली ना. गोंयचे जे फंड येतात ते फंड पासून परत वयतात. विदेशांत जेन्ना आमचे रेझोल्युशन हेचे उलयले, काझरलँडाचे उलयले, थंयसरूय ते तेंच्यांनी फुडें घेवंक ना, विड्रॉ करपाक लायले. तेंच्यांनी विड्रॉ आपुणूच केले. तेन्ना विदेशांत हे सुद्दां मागलेले, डिव्हिजन सुद्दां मागलेले. सो हे जे सगळें चल्लां षडयंत्र, हे षडयंत्र ह्या सरकारान फक्त गोंयकारांक काबार करपाक केला. तेकाच लागून असेंब्ली दिसान दीस कमीत जायत आसा. तेकाच लागून असेंब्लीचे क्वेश्चन जे मागपाचे आसता तेचोय टेन्युअर आसा तो कमी जातला. हेच्या फुडें म्हाका दिसता हो सरकार
आमदारांचो एक एक रायट काढून तो आमदारांक सामको निष्क्रिय करून दवरतलो, तांकां पावरलेस करून दवरतलो. आणि हे ह्या बीजेपीचे अशेंच चलता. तेकाच लागून हे काँग्रेसचे आमदार हे बीजेपी घेवचे पडले, कित्याक एका दिसा इतली बिलां पास करप म्हणजे हो वर्ल्ड रेकॉर्ड करता हो सरकार. ऑपोजिशनाचे मात सुद्धा आयकना. आता तुम्ही पळयला आसतले आमच्या विरेशाक तेंच्यांनी कसो त्रास केलो, विरेशाचो विरेश उठलो की कसो तेंच्या पोटान दुखताले, कशे ते तेका टार्गेट करताले. हांव मागता विरेशा कडेन की तेचो ह्या असेंब्लीचो एक्सपिरियन्स कितें आसलो तो तेणी प्रेस खबऱ्याक मांडचो. सगळ्यात महत्वाचो योगदान तुका बरे भशेन एक्सप्लेन केल्लें आसा की खंयची खंयची बिलां हाडल्या, कितें कायदे हाडपाक सोदता आनी कित्याक लागून हाडूंक सोदता तेंय तुमकां सांगलेलें आसा. मेजरली तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां आसतलें ही जी असेंब्ली सेशन जालां तितून जेन्ना आमी उलोवंक सोदता, हांव जेन्ना उलोवपाक सोदतालो स्पीकर म्हाका खंय ना खंय कट करतालो, तशेंच दुसरे कलिग्स जे रुलींग पक्षान आसा ते खंय ना खंय आपूण जावन उठ्ठा मदीं, स्पेशली निलेश काब्राल, तसोच रेजिनाल्ड दवरेकर जावं सीएम हे सगळे टॅकल करपाक उठ्ठा. म्हटल्यार जेन्ना कितेंय मांडपाक सोदता, कितेंय विशयाचेर आमी मांडपाक सोदता तेन्ना तो खंय ना खंय ब्रेक करता. बाकीचे जितले आमदार आसा तांकां स्पश्टपणे उलोवपाक दितालो, स्पश्टपणे तांकां चान्स दितालो. पण हांव जेन्ना उलयतालो म्हाका एक मिनीट बसून जाल्यार पुरो स्टार्ट म्हटल्यार डिस्टर्बन्स क्रिएट कित्याक करता की तांकां कितें तरी दुखता जावं कितें तरी मिरची लागता. जेन्ना आमी कितें विशय घेता, गोंयचे कितें विशय घेता ते खंय ना खंय तांकां फटकता. आयज अशें जाल्लें आसा की आमचो जे ऑपोजिशन जे आसा त्यांचो आवाज खंय ना खंय बंद करपाचो प्रयत्न चालू आसा. तुम्ही पळयलां आसतलें 4 दीस पयलू जे असेंब्ली सेशन 5 दिसांचे आसले ते कटेल करून तेंच्यांनी 4 दिसांचे केले आनी 4 दीस तेंच्यांनी अशें टॅक्टिक्स स्टार्ट केली आनी लास्ट दीस काल आनी चडूच जालें जे म्हाजें रेजोल्युशन आसलें, रेजोल्युशन सिलेक्ट जालें आनी त्या रेजोल्युशन जेन्ना हांव बरयतालो तेन्ना पासून तेंच्यांनी बंद करपाक ट्राय केलें. म्हटल्यार बाकीचे जेंच्यांनी रेजोल्युशन आपणाचे जितले पॉयंट्स आसा ते मांडले, पूण म्हाजो जेन्ना पॉयंट आसा तो शेतकाराचो विशय आसलो. अशें न्हू की आनी कसलो टॉपीक मेजर टॉपीक आसा शेतकाराचो विशय आसा आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आमी तेजेर क्रिएट करपाक शकता. हे तांकां क्लियर कट सांगलें की कितले एम्प्लॉयमेंट आमी जनरेट करूं शकतले. मोर दॅन 1 लाख एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करूं शकता हे तांकां सांगलें. आनी 1,22,000 हो सरकाराचो डेटा आसा तितून अनएम्प्लॉयड लोक भुरगे आसा आमचे कडेन. सो हे जेन्ना आमी तांकां क्लियर कट डेटा विथ डेटा दिता तेन्ना हे सरकाराक आयकुपाचें ना आनी ते मदीं मदीं ब्रेक करता. हे फकाणां कशें करून उडयता, ते सायडीन रेजिनाल्ड म्हणटा हे काय न्हू, हे काय जावपाचें ना. म्हटल्यार तुमी काय निग्लेक्ट करून उडयल्यात, गोंयकारांक तुमी निग्लेक्ट करून उडयल्यात, गोंयकारांक तुमकां पडलेलेच ना. आमी सांगता ते साक्षी आनी हे देव मानून घेतले, सगळे मानून घेतले, आमी फुडें वयता. तुमच्यात काय पडलेलेच ना आमकां. म्हणजे अशें सिनारियो जाला. आयज कितें आसा आमी लोकांचे विशय आयज आमच्या मतदारसंघाचे आख्खे गोंयचे आमची रिजनल पक्ष आसा आनी आमचो लार्जस्ट सगळ्यांत व्हडलो रिजनल पक्ष गोंयांत आसा आनी आमकां कितलेशे विशय येता हे विशय आमकां मांडपाचो हक्क आसा. मात आयज खंय ना खंय तो हक्कूच आमचो काडून उडोवपाक सोदता. आयज जो आमचो प्रिविलेज आसा हो प्रिविलेजूच काडून उडोवपाक सोदता. तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें आयज कशें टॅकल करपाक सोदता. एवरी टायम कोण ना कोण उठतालो. जेन्ना आमचें एक्सप्लेनेशन कितेंय करूंक सोदता तेन्ना आमकां उलोवपाक पयलीं रायट दिवपाक जाय आनी मागीर तुमी उलया. हांवें सांगलें पासून की तुमी मागीर उलया, जेन्ना आमचें आसा तेन्ना तुमी मदीं ब्रेक करूं नाका. पण तरी पूण सेम जालें. पण हे जें आसा हे खरें म्हटल्यार जो स्पिकरान आसा ते स्पिकरान आयकून घेवपाक जाय, स्पिकरान टायम दिवपाक जाय. स्पिकर आयज सामको बायस असो एटिट्यूड नेचर आसा, एटिट्यूड दवरिल्लो आसा की आपूण बीजेपीकूच सपोर्ट करतलो. कित्याक तेंचे 33 आमदार आसा म्हणून आनी तांकां खंय ना खंय मेजॉरिटी आसा हे दाखोवंक सोदता की आनी बाकीच्या कोणाक काय खबरूच ना. आनी एवरी टायम स्पिकराची टॉन्ट आसता की बाबा तुमी हेजे कडल्यान शिकपाक जाय, तुमी तेजे कडल्यान शिकपाक जाय. अरे आमी आमदार आसा, आमकां लोक जे विशय दिता आमी ते विशय मांडपाक जाय. फाल्यां तुमच्याय मतदारसंघाचे विशय आसतले तेवूय आमी मांडटले. आमकां प्रत्येक आमदाराक रायट आसा आमचे विशय मांडपाक आनी प्रत्येक आमदाराक रायट टायमींग दिवपाक जाय. जेन्ना तुम्ही म्हणटा हो सारको विशय उलयता तो सारको विशय उलयता तुमी तेन्ना सांगपाक जाय की बाबा हो विशय आसा तो घेवंक शकता. आमी त्या पॉयंटाचेर उलयता. जेन्ना काल सांजाचेर उलयतालो तेन्ना मदीं म्हाका बंद कर म्हणलो, पुरो कामां जाय म्हणलो, टायम अप जालो म्हणलो. मात जेन्ना बाकीचे उलयता तेन्ना तांकां बिंदास टायम दिता. सो हे खंय ना खंय जो आसा ती डिक्टेटरशीप जी चालू केल्ली आसा म्हटल्यार टायम दिवप ना, बंद करप, जावं दुसरो उठोवन सांगप की हें सारकें ना, तें सारकें ना, हो सारको ना, तो सारको ना. सारकें आसा
तो वाडत चल्लो आसा आनी तो खंय ना कमी करपाक अपयश जाला हे सांगिता मात काढून कितें म्हणटा आता तुम्ही जे सारखे ना तुम्ही सारखे ना हे तुम्ही उलयता ते सारखे न्हू म्हटल्यार तुमीच सगळे सारखे आमी बेश्टेच उलयता आयज गोंयचे लोक तुमकां पळयता ह्या विधानसभेन कितें जालें आनी तुमी कितें पास केलें गोंय काबार करपाक गोंयकारांक काबार करपाक आनी गोंयच्यो जमनी काबार करपाक हे जे तुम्ही पास केल्ले आसा पळय ते सगळे गोंयच्या लोकांनी पळयल्ले आसा एक सायडीन रेजनाट म्हणटा की गोंयकारांच्यो ज्यो जमनी आसा त्यो काडून घेवपाच्यो म्हणून म्हटल्यार रेजनाटला कांयच रायट केल्लो आसा कशें तेजी जमीन म्हणून ही आमी एक हाडलेलो कायदो हाडलेलो आनी त्या कायद्यानुसार आमचे जे कुमुणकार आसा तांकां सगळ्यांक जमीन मेळपाक जाय आनी ते कसताले आयज रेजनाट म्हणटा ही जमीन जी आसा ती काडून घेया सीएम सर तुमी ही जमीन काडून घेया म्हटल्यार इतल्या लेवलाचेर पावल्ले आसा की डिक्टेटरशीप अक्षरशः डिक्टेटरशीप आयज गोंयच्या लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा आनी एक रेव्होल्युशन परत घडोवपाची गरज आसा नाजाल्यार हे आमच्यो जमनी आमच्या शेतकारांक आमच्या सगळे गोंयकारांक सगळ्यांक काबार करून उडयतले आनी जाय तशें भायल्याक हांगा तेंची वोट बँक तयार करतले आनी तशेंच तुम्ही पळयलां आसतलें तेंच्यांनी आनीक पास केला ते म्हणजे स्क्रॅपयार्डाचे म्हणजे स्क्रॅपयार्डा पासून ती इलिगल करपाक सोदता सो अशें प्रमाणान आयज चालू आसा जी एग्रीकल्चराक लागून बील हाडले दुसऱ्या हेका लागून कोमुदायचे बील हाडले सो ही जी हायवेची बील हाडले सो ही जी बिलां हाडटा ही कित्याक लागून हाडटा कित्याक आयज बेनिफीट कोणाक वयतलो आयज बारीक गोंयकार जे आसा तांकां बेनिफीट कांय ना हो सगळो बेनिफीट आयज तांकां वयता आनी हे सरकारान लक्षांत घेवपाक जाय की ऑपोजिशनाचो आवाज आसा तो आवाज बंद करपाक प्रयास करनाका गोंयचे लोक सारके पळयता तुमी येता फुडें इलेक्शनूय येवपाचें आसा तुमी चिंतपाक जाय की बाबा गोंयांत कितें करपाक जाय आयज तुमी तुमची वोट बँक घट करपाक लागून थंय मोती दोंगर तुमचो घट करपाक लागून तुमी मोती दोंगराक पॅकेज दिली म्हटल्यार असली परिस्थिती आयज गोंयांत जाल्ली आसा की गोंयकारांक कांय कॅरूच करिना कॅरलेस करून उडयल्ले आसा फक्त आपणाची जी वोट बँक जी मायग्रंट वोट बँक आसा ती घट करपाची ही तयारी आसा हो षडयंत्र आसा आनी विधानसभेन जेन्ना तेंच्यांनी हे बसून मांडलो बजेट बसून मारलो बजेटान तेंच्यांनी जे हे स्किम्स काडल्यो त्यो चडश्यो स्किमी तांकां काडून दिल्ल्यो आसा सो हेका लागून हांव मागता गोंयकारांनी तुमी फुडें सरचे आनी हेंचो जो विरोध आसा हो विरोध करचोच पडटलो नाल्यार खंय ना खंय आमचें गोंय काबार करून उडयतले आनी तेका लागून फुडें डिसायड आमचे जे कायदो आसा तो जेन्ना सीएमान पासून म्हाका म्हटलें एक हें मारलें की असो कायदोच ना म्हणून हो कायदो कित्याक लागून ना 60 वर्सां जालीं इतलीं वर्सां जालीं आमी गोंय स्वतंत्र जाल्यार आनी आजून पर्यंत गोंयचे जे जागे आसा ते प्रोटेक्ट करपाक आजून पर्यंत कांयच कायदो हाडलो ना सीएमान म्हटलें सारकें सांगलें की बाबा असो कायदोच ना म्हणून कित्याक कायदो ना कित्याक तुमच्या मनान तुमच्या काळजान गोंय राखपाचें ना तुमी कायदो हाडटले ते हांव सांगपाक सोदता सीएमाक की येता त्या विधानसभेन जेन्ना आमचो नेक्स्ट असेंब्ली सेशन जाता तेन्ना आमी आमचो बील मांडटले लँड प्रोटेक्शन बील जे गोंयची जमीन कशी राखपाची आनी हेजेर आमी एंटायरली तुमकां दाखयतले की कशें आमची जमीन राखपाक शकता कोणाक राखपाक शकता गोंयकारांक लागून आपण दिवपाक लागून मागीर तूं म्हणू नाका की बाबा हें जावंकूच शकना हें अनकॉन्स्टिट्युशनल हितून कितें आसा A to Z आमी जे कॉन्स्टिट्युशनान आसा तें घेतलेलें आसा आमी फुडल्या विधानसभेन घालतले तुमी टायम दिवचो फुडल्या विधानसभेन जे 5-5 दिसांची सेशनां दवरल्या पळय तशी दवरपाची तुमी एवरी टायम म्हणटा की आमी 10 दिसाचे 15 दिसाचे 20 दिसाचे 25 दिसाचे दवरतले म्हणून लागता करता 5 दिसाचे 4 दिसाचे सो अशें दवरचें न्हू फुडलें सेशन आसा तें व्हडलें दवरचें आनी बी रेडी आमीय रेडी आसा तुमीय रेडी रावा हे हो जो कायदो आसा तुवें जेन्ना सीएमान म्हटलें म्हाकाय बरें दिसलें की तुवें चॅलेंज केली की बाबा तुमी कायदोच ना आसतलो हो कायदो जाता हो कायदो आसतलो आनी मागीर कळटलें लोकांकूय की बाबा कोणाक करपाक जाय आनी कोणाक करपाक नाका कोणाक गोंयच्यो जमनी राखपाक जाय कोणाक गोंयच्यो जमनी राखपाक नाका बीजेपीक कितें जाय ती गोंयकार जाय काय भायले जाय हे सगळें मागीर कळटलें आमी हो जो आमचें बील आसा हें आमी रेडी केल्लें आसा विथ अलॉंग विथ ऑल द डेफिनेशन जे गोंयची जमनी प्रोटेक्ट करपाक जाय ते लँड रेस्ट्रिक्शन बील फक्त बिल्डर लॉबीक फेवर करपाक बिल्डर लॉबीक म्हणल्यार जे आयज तेंचे जे ब्लॅक शूड घालून जे येतात एसएलबीन आनी तांकां मेळटा पळय तांकांच सपोर्ट करपाक हे बील आसा कित्याक हितून गोंयकारांचे खंयसरूच गोवान हें बरयल्लें ना तुमचे डॉमिसायल बरयल्ली ना कट ऑफ डेट बरयल्ली ना आनी एग्रीकल्चर इज रेस्ट्रिक्टेड ओन्ली टू पॅडी केल्लें आसा म्हणजे जे लँड रेव्हेन्यू कोड 1960
एक्ट नाले जे आमचे एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आसा तितूंतले एग्रीकल्चर डेफिनेशनूच तेंच्यान डायल्यूट केल्ले. सो आमी 100% म्हणटा विथ गॅरंटी विथ प्रूफ आनी विथ सगळे नॉलेज म्हणटा की हे जे बिल हाडला ते फक्त भायल्या लोकांक सपोर्ट करपाक, बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करपाक आनी गोंयची जी उरल्या पळय बेनिफीट ती काबार करपाक. कमर्शियल आणि इंडस्ट्रियल एग्रीकल्चर हाडपाचो प्रयत्न चल्ला तो दिसता तुमकां? कमर्शियल म्हणजे हितून तेंच्यांनी कितें केलां, एका हितून हें घातलां की जे इंडस्ट्रीज आसा तांकां जर एग्रीकल्चर हितून करपाक जाय ते एग्रीकल्चर लँड तांकां दिवपाक शकता. म्हणजे फाल्यां जर कोण कॉर्पोरेट आसा तो तांकां जर दिवपाक जाय, आमकां दिसता की फाल्यां तुमी येतले आनी हांगाले आमचे 10 लाख 15 लाख काडटले आनी रामदेव बाबाक दितले आनी तो फाल्यां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाच्या नांवान कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग म्हणटा ते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाच्या नांवान तो आमच्या फार्मराक एक्सप्लॉयट करतलो आनी फाल्यां ती जागा तुमी ताका 1 रुपया 2 रुपया 3 रुपयाच्या नांवार हे करतले. सो हे सगळे गजाली भितर आसा. सो इन डिटेल ह्या बिलाचेर कितें आसा, हे बिल कशें आसा आनी कितें जातलें पळय हे तुमकां आमी फुडल्या मॅक्झिमम चड करून फुडल्या विकान आमी तुमकां एक्सप्लेन करतले सो दॅट लोकांकूय कळपाक जाय की हे बिल कशें विश्वासघाती आसा नो सरकार पयलीं कसो विश्वासघाती आसा. आतां आमचें जें बिल आसा हे लँड प्रोटेक्शन बिल आमी आतां केन्ना ड्राफ्ट करून दवरला, आमी घालूंक ना कित्याक आमकां व्हडलें सेशन जाय डिस्कस करपाक. फाल्यां आमी घातले ते येयना तशें पोगो बिल विरेशान काल सुद्दां जेन्ना एम्प्लॉयमेंटाचो प्रश्न येयलो तेन्ना सिंपल विचारलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण डिफायन कर, कित्याक जे रेझोल्युशन मांडलेले त्या रेझोल्युशनान गोवन म्हणून बरयल्लें जाल्यार गोवन म्हणून तांकां एम्प्लॉयमेंट दितले. हू इज गोवन? 15 वर्साचो, 5 वर्साचो, 10 वर्साचो, 25 वर्साचो, 50 वर्साचो, हू इज गोवन? जर झारखंड डिफायन करपाक लोकल शकता जाल्यार वाय नॉट गोवा? झारखंड जर झारखंड डिफायन करपाक जाल्यार आमी कित्याक गोवन डिफायन करिना? सो पयलीं म्हटल्यार गोवन डिफायन जावपाक जाय. हेतून आमचे जे बिलान आसा तुमकां दोनूच हांव आमचे हे वाचून दाखय. पयले जशें एग्रीकल्चर जें आसा पळय एग्रीकल्चराचें मॅक्झिमम डेफिनेशन आमी फ्रॉम लँड रेव्हेन्यू कोड घेतलेलें आसा आनी दुसरें जें आसा तें एग्रीकल्चरिस्ट आमचें जें डेफिनेशन आसा तें तुमकां वाचून दाखयता मुद्दाम. मीन्स अ पर्सन हू कल्टिवेट्स द लँड पर्सनली. इतलेंच ह्या सरकारान बरयलां तितलेंच आसा. आमचे फुडें आसा एंड who has been continuously residing in Goa from December 20th, 1961 or a period of 50 years prior to the date of coming into force of this act. म्हणजे खंय ना खंय तरी आमी गोंयकारांक ही जमीन दिवपाक ना प्रोटेक्ट करपाक बरयल्लें आसा आनी दिस इज अ कॉम्प्रिहेन्सिव्ह बिल. हे बिल फक्त एग्रीकल्चर लँड उलयना. दिस बिल स्पीक्स अबाउट लँड प्रोटेक्शन बिल एंड कन्झर्वेशन. हेतून आमचे जर तुम्ही चॅप्टर पळोवपाक गेल्यार पयले आमचो जालो रेस्ट्रिक्शन ऑन यूज एंड ट्रान्सफर होल्डिंग. म्हटल्यार हे जे बिल आसा ह्या सरकाराच्या बिलान खंयसरूच लँड सिलींग बरयल्लें ना. म्हटल्यार कोणूय कितली जमीन होल्ड करपाक शकता. फॉर एक्झाम्पल तूं जर महाराष्ट्रान गेलो जाल्यार तेंचे लँड प्रोटेक्शन विथ होल्डिंग आसा, सिलींग एक्ट आसा. तशें केरळान गेले जाल्यार सिलींग एक्ट आसा. तसो तूं हरियाणात गेलो सिलींग एक्ट. म्हटल्यार एक मनीस कितलो जमीन घेवपाक शकता. एक तेजे 5 मेंबराची फॅमिली आसा जाल्यार एक कॅन बाय ओन्ली 5 acres or 10 acres whatever हे तेंच्यांनी बरयल्लें आसा प्रत्येक बिलान. हे आमी तुमच्या फुड्यान आमच्या फुडले जेन्ना आमचे हे बिल आमी तुमच्या फुड्यान दवरले तेन्ना आमी तुमकां एक्सप्लेन करतले की बाकीच्या राज्यांनी आपले जमनी कशे प्रोटेक्ट केला. नेक्स्ट आमचो जो चॅप्टर आसा तितून प्रोहिबिशन ऑफ होल्डिंग लँड बाय सर्टन पर्सन. कोण ही जमीन होल्ड करपाक शकना. मागीर फ्रॅगमेंटेशन ऑफ लँड जमनीचे आमी पार्टिशन्स कशी करपाक शकता कशी करपाक शकना हेचेर आमी बरयल्लें आसा. मागीर व्हेरी इम्पॉर्टंट कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जो सरकार म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जमनीचे ते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग हांगा क्लियर कट बरयल्लें आसा. सो इन डिटेल हे बिल कितले पेजीचे आहा ते पळया. हे बिल कितल्या पेजीचे आसा एग्रीकल्चर लँड आनी हे ह्या सरकाराचे हे बिल कितल्या पानांचे आहा ते पळया. हे कितें ही फकाणां करता हांगा एसएमबीची फकाणां करता जसो रवी नायक फकाणां करता तशी फकाणां चल्ल्या. रवी नायकाक उलोवपाक दिता थंयसर गजाली मारपाक हो तो सोयरो रिलेटिव्ह मोग आनी हे फोग काडटा तो आनी आमचो आमदार उलोवपाक लागल्यार तुका मिरची लागता. तेन्ना लॉ मिनिस्टर कित्याक उठना, तेन्ना काबरानाच्या पोटात कित्याक दुखना, तेन्ना कित्याक उठना तो. म्हणजे तुमकां जाय तसो काय तो हेच्या पयलीं ढवळीकर कविता म्हणून जाल्यार ह्या एका कविताय म्हणपाक जायना. ह्या फावटी तो न्हिदलो तो मागीर दुसरे सामका टार्गेट करता की आरजी हे घालता फोटो घालता. यार तूं न्हिदलो घालतलेच फोटो. आमी वयल्यान जाल्यार स्पिकराक फुडल्या फावटी लेटरूय करता की तुका खाड घालून दी ना रिक्लायनर घालून दी म्हणून. तुका जेन्ना जॅम पडटा तेन्ना रिक्लायनर घाल आनी न्हीद सुशेगाद. आमकां तुजें तोंड पळोवपाचें ना न्हिदपाचें. आनी तूं प्रेसाक सांगता आपणाक कोवीड जालो जाल्यार दुसरे टेस्ट केला म्हणून सांगता तूं टेस्ट करपाक गेलो. तूं मास्क कित्याक घालच्यानी गेलो एसेंब्लीन म्हणजे बाकीच्या खोणान घालपाक. बाकीच्यांच्या आमकां पडलें ना आमच्या आमदाराक खोणान घालपाक. मास्क घाल मारून तो नेक्स्ट टायम सांगता आपणाक कोवीड जालो म्हणून पॉझिटिव्ह म्हणून. म्हणजे तुवें क्रायम केलो बरें हांगा आनी तुजो डेव्हलप मिनिस्टर दीस रोहन खंवटे मदींच ताका नेडेलो मास्क घालून हे दिले बायट दिली. सीएमान सांगला म्हणजे तो विजनरी लिडर तांकां ते रोहन खंवटेक आनी विश्वजीत राणे एकूच खबर आसा आमचो विजनरी लिडर सीएम आमचो विजनरी लिडर म्हणजे ताका फोंडान घालपाचें तुमी घालता तें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. अख्ख्या जगाक खबर आहा की तुमी कशे पॉयंट मारतात आनी तेच्या माथ्यार हाडटात आनी तुमचे पाव आहा ते तेच्या फाटल्यार घालतात.
तोय म्हणून काय कमी ना पूण हे सांगता तुमकां सो तुमकां जर मास्क घालपाचें जाल्यार ढवळीकरान पयलीं कोविड टेस्ट करताना जेन्ना खोकली गाडी येयलो पळय तेन्ना तेणी पयलीं मास्क घालपाक जाय आसलें हांगा फोंड्यान घालता हांगा आमचोय आमदार आसा आनी हांगा कितलेशेच गोंयकार थंय काम करता सो हे ढवळीकरान चिंतपाक जाय रिस्पॉन्सिबल रावपाक जाय तूं जाणटो जाला म्हणून तुका सांगता केन्ना केन्ना जाणटेपणान बुद्धी भ्रश्ट जाता थंय मागीर कविता म्हणटा कोण टायमपास करता मोगाचे खबरी जाता ते खबरी हांगा करपाक तुमी असेंब्ली दिवं नाका जर तुमकां दिसता तुमच्या कडेन जायना तुमी घरा रावा आमी तुमकां ब्लेम करपाचें ना सीएम आसा तुमचे सीएम क्वेश्चन आन्सर करतलो कित्याक तेका खूब सवय आसा बाबुशाचे आनी कोणाचे जे मिनिस्टराक आन्सर करपाक येना पळय तेंची आन्सर हँडल करपाची पण सरकार कितें म्हणटा प्रत्येक गजाली गोंयकारा खातीर करता आनी दुसरे वाटेन म्हणटा भिवपाची गरजूच ना म्हणटा बरोबर तेच म्हणटा गोंयकार हो गोंयकार हो शब्द असो जाला गोवन जाला की तो कोण तो डिफायन करिना अजून मेरेन तांकां लागून गोंयकार पण आतां तूं जर हावसिंग बोर्डाचे प्लॉट घेतलो तुका 30 वर्सां हे आसा पूण जर तूं जॉब घेतलो 15 वर्सां आसा आनी कितें आसा जाल्यार 20 वर्सां आसा म्हणजे प्रत्येक गजालीक तो चेंज जाता हे सरकाराच्या नोटरीज अँड सक्सेशन जो एक्ट आसा तेतून गोंयकार म्हणतो क्लियर कट डिफायन जाल्लो आसा पर्सन ऑफ बोर्न ओरिजिन म्हणतो डिफायन जाल्लो आसा पूण ह्या सरकाराक ते पर्सन ऑफ बोर्न ओरिजिन हे डेफिनेशन करपाचें कित्याक एकदा ते डेफिनेशन केले की तेंचे आयज जशे ते मोती डोंगराक पॅकेज दिता आनी कशे स्लम रिहॅबिलिटेशन करता बाकीचे जे गजाली करता पळय तेंचे बंद जातले तेंची वोट तांकां पडपाची ना आनी ह्या बीजेपीच्या सरकाराक सर क्लियर कट कळले आसा की गोंयकार तेंकां ह्या फावट वोट करपाचे ना तशें 2022 मॅक्झिमम झोपडपट्टी मॅक्झिमम बस्तीस मॅक्झिमम इल्लिगल जे वोटर्स गोंयांत रावतात तेंच्यांनी बीजेपी वोट केलाय बिकॉज ह्या सरकारान भूमिपुत्र बील हाडलेलें आनी इल्लिगल घराक घर नंबर दिवपाचो कायदो हाडलेलो आनी तेका लागून हे सगळे मायग्रंट वोटर्स तेंच्या वाटेन हेका लागून हे तेंचे टोपयो घालून नाचतात कर्नाटकान वचून कन्नडाची भाशण दितात स्वल्प करून थंयसर भाशणां मारतात आनी आतांय तो परतो स्वल्प वयतलो तो स्वल्प म्हाका दिसता स्वल्प करून चलत आहा आतां तो खंय पावला काय पळोवपाक जाय केरी पावला साखळेच्यान तो केरी पावला काय वयर खंय घाटार पावला चल्ला घाटार सीएम चलत वयतलो घे आतां परत थंय इलेक्शना थंयसर वचून परते ते म्हादय विकपाक जाय वचपाक जाय डील करपाक जाय आनी ते डिलीचे पयशे हाडून ते परते आमच्या लोकसभे इलेक्शनाक गोंयांत घालपाक जाय वाडपाक जाय फुगड्यो करपाक जाय टोर्नामेंट करपाक जाय नरकासूर करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय सगळें चालू जातलें एट द कॉस्ट ऑफ आमचे लायव्हलीहूड एट द कॉस्ट ऑफ आमचे एक्झिस्टन्स हो सरकार सगळे खेळ करतात आणि आम्ही गोंयकार हे सहन करपाचे ना आता आमची सहनशक्ती काबार जाल्ली आसा हे रेव्होल्युशन चालू जाल्लें आसा आणि असेंब्लीन हे रेव्होल्युशन पावल्लें आसा सो एवरी टाइम सरकार जेन्ना आपले सॉर्ट करतलो तेन्ना आपले एक्सपोज करतलो तुम्ही गोंयाला बरयतले एसेंट दिनाका म्हणून बिलांक या आम्ही करूंक नासले कित्याक हे बिल जेन्ना आमच्या कडेन पडले 2 दीस पयलीं आमच्या कडेन पडले पूण आतां आमी ह्या बिलाचेर इन डिटेल आमी गव्हर्नराक बरयतले की ही बिलां कशी एंटी गोवन आसात ती कित्याक आमचो गव्हर्नर केरला ह्या स्टेटींतल्यान येता ते गव्हर्नराक आमी दाखयतले की तेंच्या केरळान कशी बिलां आसा लँड प्रोटेक्शन तेंचे बिल कितें आसा आमचे बिल कितें आसा एग्रीकल्चर तेंचे बिल कितें आसा आमचे बिल कितें आसा हे सगळे आमी दाखयतले जशे लँग्वेज ऑफिशियल लँग्वेज जशे केरळा तेणी गव्हर्नरान जेन्ना तुमी जाणा लास्ट टाइम कसले तरी 20 घातले ते 20 पासून तेणी आपल्या मलयाळम लँग्वेजीन घातलेले गोंयकारांक 20 मलयाळमान केल्ले सो तशें आमी तेका दाखयतले की जर तुका तुज्या मातयेचो मोग आसा तुज्या लँग्वेजीचो मोग आसा तुका तुज्या जमनीचो आनी कायद्याचो मोग आसा तसो आमकांय आसा सो आमी तेका क्लियर कट दाखयतले की तुजी केरला स्टेट कितें करता आनी आमची गोंय सरकार जो तुज्या अंडरायज आसा तो सरकार कितें करता हें आमी तेका दाखयतले Rajbab, RGP mentor one time Carlos had supported this agriculture. How you look at this? आम्ही त्याच्याकडे अजून उलोवंक ना तेंची सपोर्ट केला कित्याक लँड प्रोटेक्शन बील म्हाका दिसना एग्रीकल्चर लँड तेणी हे केले म्हणून सपोर्ट केले म्हणून पूण बाकीचे हेचेर तेजे डिस्कशन आमी कित्याक आमी हे बील दिल्ल्या पासून आमी त्याच्याकडे उलोवंक ना डिस्कशन करूंक ना पण आमी ह्या सगळ्या बिलांचेर कित्याक तोय फाल्यां एडवोकेट आसा पूण ह्या बिलांचेर कितें आसा इश्यूज कितें आहा हे आमी त्याच्याकडे उलोवन आमी डिस्कस करतलो तेणेन तो ओपोज रावन तेका ओपोजिशन जावन नव्हतो He amend word कि तेणे आपल्या सांगसा चेंज दिल्ली बट तो ओपोजान रावलो जेन्ना कोमदाराचे सुद्दां जेन्ना वोटिंग जाल्लें तेन्ना म्हाका दिसता विजय सरदेसाय नासलो तो खंय लिपलोलो काय ताका लिपयलो तो आमी नकळो पूण सच वोटिंग पडलेली जर तुमी पळयता ऑपोजिशनाची जाल्यार तेंची 28 कितें तरी डिविजन मारलेलें तेन्ना एक 3-4 दीस पयलीं कोण मुणकार संघटनेन म्हणला की हे बिल स्क्रॅप करचें म्हणून हे तुमचो स्टँड कितें हे बिल बिला धरतच ना हो फकाणा हे जोक ह्या बिलाक काय धरत ना हे बिल डायरेक्ट काढून डस्टबिनान मारपाची लायकी आहे बिलाची कित्याक हितून एग्रीकल्चर डेफिनेशन आनी एग्रीकल्चराचे डेफिनेशनूच डायरेक्ट रॉंग आहा जाल्यार फुडले एग्रीकल्चर लँड ट्रान्सफर हो कंट्रोल करता पळय हे सीएम स्वताची आपली लॉस करून घेता असली बिलां हाडून तो स्वताक
पिसो म्हणून साबीत करता तो सीएमाकडे मागता की तू एक गोंयकार जाल्यार गोंयकाराचें नांव मातशें तरी दवर ते गुजराती आनी नागपुरांच्या अंडर तूं रावो नाका एक अंडर रावन तुका आयज कितें नांव पडलां हें सगळ्यांक खबर आसा तुजो आयज कलीग जो तुका विजनरी म्हणटा तेणेच तुका तें नांव दवरलेलें सो तसो तूं वागो नाका आनी त्या नांवाचेर कन्फर्मेशन दिवं नाका